तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. काणकोणा हो शिगमो आसा पळय डिफरंट टायप आसा. आज हो पळयलो जायत जाल्यार किल्ल्या एक डिफरंट दिसता. पणसुल्या जे आसा पळय हो तुमचो डिफरंट कित्याक लागून? नमस्कार. आमचो शिगमो हो कुमारपाल समाजाचो शिगमो. हांगा 3 कुटुंब आसा. देवगेली, वारीक आनी बंड ह्या 3 कुटुंब आनी भावकीक घेतिल्ले आमचे 10 जाण हांकां 4 जाण मेळून हो नमन घालून देवी पुरुशाचो शिगमो करिनासाचो नाल्ल घेवन 7 वाड्यांनी नमन घालून भायर सरता आनी 7 वाडे घालून जाले नंतर खेळटात. खेळ्ळे नंतर दर दिसाक आमी जेवणा खातीर वांटून घालतात आनी प्रत्येक जाण वांटून घालता मनीस आपल्या आपल्या आंगणा वचून जेवता आनी सकाळ वचून जेवता आनी प्रत्येक जाण आपले परीन जाता त्या ताकती प्रमाणे सगळ्याक 10 जाणांचे तोंड गोड करता. आनी हो शिगमो सातत्यान फाटली साबार पिळगे पासून चलत आयिल्ले आसा. ह्या शिगम्याचें वैशिश्ट म्हटल्यार वेगवेगळेचे अंग आसा. ह्या खेळा भितर वेगवेगळे तरेचे खेळ आसा. जेतूं भितर गोफ आहा, तालगडी आसा, मागीर वेगवेगळे खेळ आसा जे पारंपारीक पद्दतीन फाटल्या जाणटेल्या पासून आमच्या नव्या पिढी मेरेन पावयला आनी आमची पासत आमच्या फुडल्या पिळगे पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी ही आयच्या पिळगेचेर आसा. ही पिळगी म्हणटा पळय हे तुमकां ह्यो शिगमो केन्नाच्यान तुमकां करून दिसलो?
आमकां म्हायती आसल्या प्रमाणे हो तिनी शिगमो जो आसा हो पयलीं एक आशिल्लो. आतां कांय कर्नाटका भितर हो शिगमो पयलीं वतालो, मागीर काळांतरान लिमिटेशन आयली, वेळ पावना जालो, ताका लागून हो शिगमो डिवायड जालो आनी मागीर तो गोंयांत उरलो. घरां खूब वाडली, ताका लागून